Sweeter in the morning when I look at your face, I love you. Oh, my little daughter, you're the meaning of grace, I love you. And I'm like, oh, take a little piece of my heart. Talking in your sleep, I wonder what you're dreaming up, dear. And if the world don't keep you warm, there's a blanket of stars above here. And I'm like, oh, take another little piece of my heart. This is where you'll always wanna be, then leave your take on E. There's a place that we go where you look at the light and the splinters, where there's plenty of gas to last us through the cold, cold winter. And I'm like, oh, take whatever's left of my heart. This is where you'll always wanna be, then leave your take on E. I will love you tender, I will love you more, I will love you forever more. This is where you'll always wanna be, in the sunshine standing next to me. This is where you'll always wanna be, in the sunshine standing next to me.
जमलेल्या समेस्त ओवळ्यांक बऱ्यांतली बरी दनपार हांव मागता. बोमोगाचनो वर्त्या संभ्रमाचो दीस आज उदेला. एक आपुरबायचे कुटाम माणेस्त किरण रॉड्रिगस तशेंच माणेस्तीन सीमा मोडेस हांचे थोड्या वर्सां आदीं तांणी एक पवित्र सक्रामेंतांत सांगाता मेट काडिल्ले आनी हांकां बेसांव जावन देवा बापान एका भुरग्याक थोड्या वर्सां आदीं फावो केल्ले कितन सॅम रॉड्रिगस आनी आयच्या दिसा हांगासर ती परत एक जाल्यांत आपल्या भुरग्या सांगाता मेटांक काडन ही वेदी सोबोवच्या कित्याक तांच्या कुटुंबांत आनी एका बाळकाचें येणें जालां आनी आपुरबायेचें नांव ह्या बाळकाक दिलां सानिका कायरा रॉड्रिगस. वय कालच्या दिसा पवित्र सभेचो संदो जावन पवित्र स्नान घेवन सानिका आज आमच्या मजगत येवच्याक आयते आसात. पयल्यान पयलें हांगासर जमलेल्या समेस्त कुटुंबदारांक तुमकां मोगाचें वत्तायेचें आपोवणें पाठयल्लें. तुमी मोग दाखोवन मान दिवन हांगासर वेळार येवन पावल्यात. पयल्यान पयलें तुमकां बऱ्यांतलो बरो येवकार हांव मागोवंक आशेतां. 2 घट्ट ताळयो आमी आमकां दिवच्यो आनी बरो येवकार आमी मागचो. आमचें मजगत हांगासर ह्या संभ्रमाक आनी संभ्रम सोबाय करच्याक दोरते करच्याक आमच्या मजगत 2 पाद्र्या बाप आसात. कुटुंबांतले याजक बाप ते मानदीक बाप एडवर्ड रॉड्रिगस जेजुईत मेळान ते आपले मिसां वावर दिती आसात. तेय कुटुंबा वयल्या मोगान हांगासर आयल्यात. फादर वेलकम तुमकां. 2 ताळयो फादर एडवर्ड रॉड्रिगस हांकां. अन्य कुटुंबांतले पाद्र्याक तांची वळख हांगासर आयल्या सर्वांक आसा. वळख दिवची गरज ना. मानदीक बाप फ्रेडरिक रॉड्रिगस लिखणे नांव तांचे ब्रदर जुनिफर वय तांकांय 2 घट्ट थाळयो दिवन आमी बरो येवकार मागचो. तशेंच आमचे मजगत तेका धर्म भयण्यो आसात. सिस्टर जानेट, सिस्टर अन्सिल्ला आनी कुटुंबांतली सिस्टर लविना रॉड्रिगस हांगासर आसात. होली स्पिरीट सिस्टर ती हांगासर येवन पावल्यात. भुरग्याक बरें मागच्याक ताळयांचो आवाज दिवन आमच्या धर्म भयणीक बरो येवकार आमी मागया. जमलेली कशी आसात? म्हजी वळख तुमकां मस्तानाक आसा. करेक्ट न्ही? तुमी उलयचे आज म्हजे लागीं. हांव तुमच्याच कुटुंबांतलो. ओके, कशी आसात? दग जाताय? वय किरणा बेजार जाता थंय दग जाता म्हळ्यार. पळय आज एक संभ्रम उदेला. एक सोबित कुटाम आयते जाला हांगासर मुखार येवन वेदी सोबोवच्याक आनी संभ्रम दर्तो करच्याक. आमी ह्या पयले साबार जाणां लक्की म्हणा कित्याक सगळ्यांक आपोवंक जायना. ह्या फंक्शनाक आमी लागशिल्ल्यांतल्या लागशिल्ल्याक मोगाच्यांक मात्र आपोवणी दिता. आनी ह्या संभ्रमान तुमकां आपोवणें लाभलां तर तुमी बागीस सई वेळ कित्याक पाड करचो. डीजे ग्रेशन आमच्या मजगत आसा. बरें आपुरबायेचें पोदां गायतलो. हांगासर बसून आसते वळी एक घडी बरोबर उबे रावया. ह्या एका सोबित जोड्याक आनी ह्या कुटुंबाक हांगासर आपोवनाचो वेळ. हात रिते दवरचे नाका. ताळयांचो भरपूर आवाज आमकां जाय. तोंडार हांसो हाडा. हांसो दिवन ह्या सोबीत जोड्याक आनी ह्या कुटुंबाक हांगासर वेदीक आपोवन हाडया. बोमोगाचनो तुमचे समकार हांगासर येतात. माणेस किरण, माणेस्तीन सीमा, कीर्तन आणि सानिका. Family, as they walk in the aisle with the family members to celebrate this beautiful, wonderful occasion. पुरो जालें चिंता बसका स्वीकार करा. हांगासर कुटाम दिसते आसा न्ही? कशें दिसता? कशें दिसता? कितली जाणां म्हणटात माणेस्त किरण रॉड्रिगस सोबीत दिसता आमचो. कालच्याक तुका वोट नात न्ही? वोट नात. इलेक्शन रावल्या तूं चलवताय. कितली जाणां म्हणटात सीमा सोबीत दिसता म्हूण? ताका कोणी म्हणना वोट चड हा धाडे पळय तुज्यात बायन वोट घालो. होय हांगासर आमच्या मजगत आसा सानिका तशेंच कीर्तन. ती दोगांय सोबीत दिसतात म्हूण कितले जाणां म्हणटात. करेक्ट. शॉनान वोटूच घालूं ना. हांव सोबीत दिसताय? दोनी हात वयर घालो. ओके.
खुशी जाल्या तर हे कुटाम तुमकां रुसलां तर 2 जोरान ताळयो आमी दिवया आनी अभिनंदन पाठोवया. मोगाचनो कालच्या दिसा ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिवन पवित्र सभेचो सांदो केला. आयच्या दिसा एक अपुर्बायेचो दीस कित्याक जेजूक तेंपलांत भेटयल्लें फेस्त आमी आचरण करता. जेजूक तेंपलांत भेटयल्ल्या फेस्ता दिसा हांगासर आमच्या सानिकाक आमी तेंपलांत भेटयला. आच्या की वर्थे नवाल खंयचेय ना. वय ह्या पवित्र दिसा भुरग्याक पवित्र स्नान लाभला. आनी आयच्या दिसा आनी एक नवाल आसा. किरणाची मोगाची मम्मी देवादीन मेरी पिंटो आज 75 वर्सांचो बर्थडे ती संभ्रमता. आमच्या मदगती ना तरी खंडीत जावन सरगार तावन बेसांवा दांड दिते आसा म्हण म्हणली खरी पातयेनी हांगासर आमचे मदें आसा. तिकाय आमी बरो जल्म दिवस आमच्या मागण्यांत उगडास आमी करुया. जोसेफ ब्युकर म्हणलो व्यक्ती मागण्या विशयांत अशें म्हणटा. प्रेयर इज द बेस्ट वेपन टू ड्रॉ स्ट्रेंथ फ्रॉम हेवन. सरकाराची सकत ह्या भुमीक हाडी जंय तर मागण्या वरवीं मात्र साध्य आसा. आयच्या दिसा हें कुटाम हांगासर सोबते आसा वर्त्या संभ्रमर आसा आनी ह्या कुटुंबाक आमी देवा बापाक समर्पण दिवचो वेळ तांचे खातीर मागचो वेळ. आमच्या मदगत आसा वाड्याची गुरकार माणेस्तीन रेशमा रॉड्रिगस तिका बरो येवकार मागच्या संदर्भी तुमी दयकन हांगासर मुखार येवचे. मागण्या विधीन प्रमुख पात्र तुमी घेवंक तुमचे लागीं विनंती करता. तशेंच वाड्याचे प्रतिनिधी आसात पॉल रॉड्रिगस आनी जॉयस फेर्नांडीस तांकांय हांव बरो येवकार मागच्या संदर्भी तांणी हांगासर येवन मागण्यांत कुमो करच्याक विनंती करता. जमलेल्या समेस्ती ओवळ्यांनी एक घडीभर उबे रावचे आनी ह्या मागण्या विधीन आमी भक्तीपणी पात्र घेवंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समेच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली नमान मरी एक पेन भरले समी तुझे संगता श्री आमी तर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझे क्रिस्टियन जीसो देवाचे माये अमाउप्यांगा निर्वनाधिकार आता निमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले समेची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते जाव नमान मरी एक पेन भरले समी तुझे संगता श्री आमी तर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझे क्रिस्टियन जीसो देवाचे माये अमाउप्यांगा निर्वनाधिकार आता निमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो नमान मरी एक पेन भरले समी तुझे संगता श्री आमी तर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझे क्रिस्टियन जीसो देवाचे माये अमाउप्यांगा निर्वनाधिकार आता निमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाच्या माया आमाबसो विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्यात आम्ही पावलोंचे गंदे मागया ये सोम्या बडव्या बरी खबर दिले वरवी तुझ्या पता क्रिस्ता मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या ताच्या कष्टाने कुसारवी जेवणपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने ओत म्हणून आम्ही बघता त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या पडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गीचे दयन म्हाका दिलाय तुझे तपे म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा मुरीच्या दुलोबी काळजा ससनाचो विषय उदी तांकां सोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधाने तसोच मोक्षे घेवन दी आमेन. मोगाच्यानो आज आमच्या धाकटुल्या सानिका खैरा पोविस्तान घेतला आणि ते देवाचे भुरगें जाला. ह्या भुरग्याच्या जनाना वरवीं आणि आज ताका मेळिल्ल्या पोविस्ताना वरवीं ताच्या आवय बापायक विशेष संतोष जाला ते खंडीत. पोविस्तान घेतल्या भुरग्याक पाणल्यान दवरचे आमचे मदें चालू आसची एक लोकांमोगाळ रिवाज. आज पोविस्तान मेळिल्ल्या सानिका आतां आमी पाणल्यान दवरूंक आसा. ह्या कार्याक तुमकां सोमेस्ता सानिकाच्या आवय बापाय आनी कुटुंबाच्या नांवी हार्दिक स्वागत मागता आनी ह्या मागण्या विधीन क्रियात्मक रिती वांटो घेवंक उलो दिता. गव्यानो वे गीतामी नवड्यामी आमच्या सोम्या वंदन ताका भक्तीन आमी
हरसिया मी आमच्या राया कृत्या सौम्याची निसायकी विची महिमाताची करतांका विस्मी पृथ्वी दिन वाजता ताची वडवी काय रसना वाकंतात ताची बळवंत काय गाव्या नवे गीता मी नावड्या मी आमच्या सौम्या वंदनता का भक्ती नामी हरसिया मी आमच्या राया. आता देवाचे उतार ऐकूनशी. मातेवाच्या वांजेलांतले वाचप. जेजू ल्हान भुरग्यांक आशिर्वाद दिता. ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरून मागचे खातीर लोकांन तांकां जेजू सरशी हाडले. शिसांनी तांकां हाडल्ल्यांक बेस्टायले. तोवर जेजू तांकां म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडयनाकात, कित्याक सर्गींचे रास तसल्यांचें सै. उपरांत तांचेर हात दवरून तो तनसो फुडें गेलो. देवाचें उतर हें. सगल्यांनी एक घडी बसचें. म्हज्या मोगाचें न्हू वतांतल्या फुलां बरी भुरगीं कुटुंबांत सोबाय आनी संतोश सोदितात. भुरग्यां तें सरळता, निस्वार्थपण, खालतेपण आनी बरें मन दाराळ आसा. शेगुण्याचीं भुरगीं आवय बापायची दिरवी आनी ग्रेसकाय. बरीं भुरगीं समाजाचो भरोसो आनी पवित्र सभेचें भविश्य. जेजू देवाचो पूत मनीस जावन आमचे मदीं जियेलो. बेतलेमाचे कावणेर बाळूक जावन तो जल्मलो. नजरेतांत हेरां भुरग्यां संगी तो ल्हान व्हड जालो. ताच्या आवय बापायक तो काल जालो. प्रायेन जाणवेन देवाच्या कृपेंत वाडत गेलो. अशें देवाक आनी मनशाक तो मांडवलो. देखून भुरगो जेजू सर भुरग्यांक एक आदर्श. जेजून भुरग्यांचो मस्त मोग केल्लो. सर्गींच्या राजांत ल्हान भुरग्यांचो मनोभाव गरजेचो म्हणून जेजून दामोण सांगलें. जेजून भुरग्यांक पटलून धरली आनी तांचेर आपलो हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. जेजूचो आशिर्वाद आसा तर जिवान सार्थक. देखून आमच्या भुरग्यांक जेजू सरशी व्हरया आनी ताचो आशिर्वाद घेवन नवो समाज बांदून हाडूंक आमी फुडें सरया. एक आमचे पप्पा एक नोमान मरले. मेरी उनीच्या आनी राई दट्टूच्या आनी सोमेश घरचाल मोवा खातीर आनी पुलगोत्रींतल्या आत्म्या खातीर आमी मेटयता. आमचे बापा तूं सरगार आसाय. तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन बरले. समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सेवेन फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनंद बापा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या. ससाचो विशय दे तांकां येसुमिया. निरंतर प्रकाश तांचेर फंको दे आनी तांचो आत्मो समाधानेन विशय घेवन देत. आमेन. सरल्या बोवाडताचे आत्मे देवाचे काकूळ देन समाधानेन तांचे आत्मे विशय घेवन देत. आमेन. मोगाच्यानो खंयसर दोग वा तेक म्हजे नांवी सांगाता मेळटा थंयसर तांचे सोवें हांव आसां म्हणल्यार
सोम्याच्या उतराचे पातयेवन जेजू मुखान आमची प्रार्थना सर्गी बापा मुखार दवरया. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा पवित्र स्नान घेतल्या सानिका कायराक तुज्या गोपान सांबाळ, शगून आनी ताका नेटे आनी तें वाडून येता आसतना तुज्या पुताक जेजूक लक्षिल्ल्यान वळखोंक तूं ताका फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थना आयक. प्रितीवंत बापा, जशें तुजो पूत मोरये आनी जुजेच्या भक्तिवंत सावळेंत ल्हान व्हड जालो, तशेंच पवित्र स्नान घेतलेलें हें बाळशें ताचे आवय बापायच्या जतनेकाल वाडो म्हूण मागता. दयाळा बापा, नवीन पोदोर्न आनी शांती मोदोर्नीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे शिकवणे आनी देखी वरवीं एक आदर्श क्रिस्तांव जावन जियोंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. काकुळदरा बापा, भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक विधेय जावन तुज्या पुता जेजू परी कुडींत आनी जानवायेन वाडोवंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा, आमच्या सर्व कुटुंबांनी शांती समाधान रास करूं आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. पवित्राना वरवीं देवाक बापा म्हूण उलोवपाचें भाग आज सानिकाक फावो जाला. ताचे सांगाता आमी मेळया सोम्यान शिकयल्लें प्रार्थन आमच्या बापा म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जा, तुजें राज समकाय येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पण वायटांतलें आमकां. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, ओलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशीन येता. विघ्ना अनवारां सुखा दुखा, माय तुजो आदर मागता. विघ्ना अनवारां सुखा दुखा, माय तुजो आदर मागता. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, ओलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. आता जेवणाचेर आशीर्वाद विनंती करता. फादर एडवर्ड, तुम्ही हांगासर येवन जेवणाचेर आशीर्वचन खरें सोलोवन व्हरच्या. मागाळा बापा, आमी समेज हांगा जमल्या केराच्या येण्याद्वारे ताच्या जल्मदातारांक, ताच्या बाबाक संतोश जाला आनी आमकां ताचे चड संतोष समेज तांकां आमकां आज जाला तें आज भरपूर आमकां आज कळीत जावन आसा. विशेश तरेन आमी तुका अर्गां दिता ह्या बाळाक आमच्या कुटुंबाक दिल्ल्या खातीर, आमच्या फिरगजेक, आमच्या वाड्याक तुवें दिल्ल्या खातीर आनी ताका तुजें सकन घातले खातीर आमी चड उपकार तुजो आठयता. अशें आमचे मद्यांचो बांद आनी चड जावं. ह्या संभ्रमाक तयार केल्ल्या जेवणाचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी हे जेवण आमी सेवल्ले समेस्त आमचे मदें माया मोग एकवट आनी चडय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मरे आशीर्वाद देवा आमकां. सुंदर कृपेन आमच्या दुश्मनांतले बापाचे नवेन ताचे पवित्र रक्ताचे नवी. आमेन. देव बरें करूं म्हणटा. मुखेलपण घेतलेल्या कुरकारनीक तशेंच सांगात दिले याजाक बापांक मोगाचें न्हू देवाक आमी प्रमुख स्थान दिलो आनी वेळ आयतो जाल्यार भुरग्याक बेसांवांनी न्हिदून पाळण्यान दवरून दलोवचो. ह्या वखदा आमी कुटुंबादारांक मात्र मुखार आपयतले बेसांव दिवन
भुरग्याक पाळल्यांत धुलोवच्याक हांव नांवां काडून आपयतलो तांणी हांगासर दयेकरून येवंक विनंती आसा. ह्या वेळार हांव उगडास काडूंक आशेतां देवादीन फ्रांसीस रॉड्रिगस तशेंच देवादीन मेरी पिंटो आमच्या मदगतनांत खंडीत जावन सरगार तावन ती बेसांवां आपल्या नातीक ती धाडटली म्हणली पातयेनी. तशेंच सीमासो मोगासो डॅडी माणेस्त गिलबर्ट मोणीस तोय आमच्या मदगतना खंडीत जावन तोय सरगार तावन आपल्या नातीक बेसांवां भरतलो आनी मागणे बसायतलो म्हणली करीस आमची पातयेनी. आमच्या मदगत आसा भुरग्याची व्हडली माय माणेस्तीन जुलियाना मोणीस. पयलो मान तुका दयेकरून तुवें हांगासर मुखार येवचें. तुज्या नातीक तुवें बेसांवांनी निटोवचें. जेजू दया आमकां राखता आमकां पोसता. मुखलो अवकाश भुरग्याच्या आवयक आनी बापायक माणेस्त किरण रॉड्रिगस तशेंच माणेस्तीन सीमा मोणीस तांचे सांगता कितन तुवें मुखार सरचें भुरग्याक बेसांवांनी भरचें. दिमेर बोडोन मान कोरया उर्बे बेसांवांनी बरोवन नवें जिवीत जोडया. जेजू समोर वचोया दिमेर बोडोन नवें जिवीत जोडया. मुखलो अवकाश आमी दितले हांव माणेस्त विल्फ्रेड रॉड्रिगस माणेस्तीन वीना रॉड्रिगस मास्टर शॉन आनी मिवा प्रिन्सिया तेका हांगासर मुखार येवचें. तूं सर्वांची बेसांव जाल्ल्यान तुमी फाटी वेचे नाका. हांगासर रावंक तुमचे लागीं विनंती आसा. हांगासर कारणांतर जावन येवंक जावना. माणेस्त नवीन माणेस्तीन शांती तशेंच तांची भुरगीं जॉनिटा आनी रिया तांकां हांव काळजां तावन आभारी जावन आसा. कुटुंबा तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead.
showers of blessing. Oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we need. प्रार्थूया. मंगळा बापा, आज पविस्नान काल पविस्नान घेतिल्ल्या शिनिकाच्या ह्या नेणट्या भुरग्याचेर तुजो विस्नार आशिर्वाद घाल. तुजें हें भुरगें आनी पवित्र सभेचो सांदो जावन तुवें फावो केलाय. ह्या पासत आमी तुका दिन वाचता. पविस्नाना वरवीं लाभलेलें दैवीक जिवीत ताच्या जिणेंत फलादीक जावं आनी ताणें तुज्या मोगान सद्दां जिवंक पळयतात म्हणजे देणी तूं ताचेर वत. आज ह्या पाळण्याचे ताका आमी स्विकार करता आसतना ह्या पाळण्याचेर तुजें प्रत्येक आशिर्वाद घाल. ह्या पाळण्यान विशय घेतलें भुरगें मोगान देवग्रंथेन ल्हान व्हड जावं दी आनी कुटुंबाचो संतोशान फुलोवन येवं दी म्हूण आमी देवा लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. तुमचे सवे आसूं सर्वपदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घाल. त्याकने सर्वांनी बसका स्वीकार करची विनंती आसा. माने सेंट मेबल रॉड्रिगस तुवें एक घडीभर मुखार येवच्याक. मोगचनो वेळ आयतो जाला भुरग्याक पाळण्यान दलोवचो. हांगासर दोगी आजयो मुखार सरतात. माने सेंट मेबल रॉड्रिगस तशेंच माने सेंट जुलियाना मॉनीस हांगासर भुरग्याक बरें मागतात. सानिकाक बरें मागून पाळण्यान दवरता आसतना आमी थाळयांच्या आवाजान हांगासर बरें मागोवया. कावळ्याच्या अवकान मोयेच्या रुपान सगळ्यांकी बरें मागून बांबये न्हिदे बाळा म्हणटात आनी पाळण्यान दवरन भुरग्याक हांगासर बरें मागतात. अभिनंदन पटयता. आमी एक घडीभर उबे रावया. वेळ पवित्रत्म्याक मान पटोवचो. गव्यांगीत पवित्रत्म्या ये देवून. पवित्रत्म्या ये देवून आनी फांकय सर्गीतावन उजवाडाचे तुजे कीण येतूं बापा दुबळ्यांच्या येतूं दाता देण्याच्या येतूं दिव्या काळजांच्या बुजवंदारा बोर्या आत्म्याक दुलोप तूं सैर्या स्वादिक कर्या विशेवा शेव तूं वावू तेल्या
सावळी वोतान सुकतेल्या बुजवून करी रडतेल्या ये उजवाडा सर्व संपून बरे आत्मे परिपूर्ण तुका पात येतेल्यांचे नामून शांतई काय इल्ले वाईटाक पडनासले नासल्यार तुजो तिरादार तू सकड मेळले बीजय सकड सुकले तांबय सकड गायले बागय सकड गड जाले शेक सकड तण जाले वाटेक परते आड गेले लाभय तुझ्या बावार्थ्यांक तुझे राशीन पातयेल्यांक पोवी तुझी सातेनी लाभयशे गुणांचे पून लाभय आमकां बरें मोन पावय सुखाक ससनाच्या दयकन आमी बसका स्वीकार करची. संभ्रम आमच्या मुखार संभ्रमच्याक हे सोबीत जोडे आयते जाला वय तांणी चिंतले तांणी स्वप्नेले ते सोपान आज जारी जाला आसता हे सोबीत जोडे हांगसर आयते आसा आपुरबायेची केक कातरून ताची रूस एकामेकाक साकोवशाक तर गळाई कित्याक ताळयांच्या आवाजान ह्या जोड्याक आमी बरें मागोवया दोगां जाली अन्नेका फंक्शन येवंक म्हण आसा तर एक अन्नेकी जावन दी म्हणून आमी बसले कडेन मागोवया कितें म्हणटाय किरण दट्टो जायत खंय पळया म्हणालो अभिनंदन ह्या जोड्याक आनी कुटुंबाक ताळयांच्या आवाजान हांगासर बरें मागोवया. अभिनंदन आचरण आज आमी मागता तुमचेर देवाचे बेसान अभिनंदन आचरण आज आमी मागता तुमचेर देवाचे बेसान. Let's congratulate the couple on this auspicious day. Congratulations once again to Mr. Kiran Rodriguez and Mrs. Seema Monis. आमचे कारावळ्यांतली एक संस्कृती आसा सगळ्याक कळीत आसा चेरको जाल्यार लाडू दिवची चेडू जाल्यार जिलेबी वांटची असो पाटलो मिस्तेर कोणाय की गोत्तू ना पण ती संस्कृती आमी हांगासर वाडोवनूच आसाव. हांगासर आमचे मदगत आसात सिल्वर स्पून कॅटरर्स घेवन जिलेबी.
अपुरबायेची एक रिवाज आमी सदांच पाळची खंयच्या कार्यांत बरें मागचे या भलायकी मागचे या सावूद मागचे वय आज ह्या कुटुंबांत एक दबाजो आनी ह्या संभ्रमाच्या दिसा आम्हा सर्वांच्या तर्फेन ह्या कुटुंबाक बरें मागच्याक बरीं उतरां उलोवन हांगासर आम्हा सर्वांची बोगणां गुंतून बरें मागच्याक एका व्यक्तीक ह्या कुटुंबाच्यानी विंचून काडला. ह्या कुटुंबाच्या संध्यानी विंचून काडल्या व्यक्तीची भलायकी मेस्त्रेची वळख दिवंक म्हाका व्हड अभिमान भोगता. समी सांग तो चिरपरिचित आमी बळागरांक प्रत्येक रितीन तो चिरपरिचित ताची वळख नातली कोणी नात. सांत थॉमस इस्कल आमेंबळ चेळूर हांचो मुखेल मेस्त्री अत्युत्तम शिक्षक गणिता शिकोवच्याच बारीच हुशार वय अपुरबायेचो नाटकिस्त गावपी सिंगर बरो उलेपी बरो ओरेटर संपन्मूल व्यक्ती शिक्षण क्षेत्रांत अपुरबायेची सेवा वाड्यांत वाराड्यांत दिसिजी मट्टार सबार रितींनी सेवा केलो व्यक्ती तशेंच फिरगजेंत ताची दिवची सेवा ती विसरूंक साध्य ना. सबारांचे मार्गदर्शक ते हांगासर हांव उबो रावला आनी कार्यनिर्वहण करता जाल्यार तांचो मोठो हात आनी सहकार म्हज्या कार्यनिर्वाहकाच्या जिवनांत आसा. अत्युत्तम कार्यनिर्वाहक ते पत्नी आनी भुरग्यां सांगता आमेंबळांत साजीपांदांची वस्ती विनंती करता मानेस्त ऑल्विन लॉन्सी रॉड्रिगस मानेस्त ऑल्विन लॅन्सी रॉड्रिगस नवरे हांगासरच्या किरणाचे मानेस्त किरण रॉड्रिगसाचे कझिन भाव मुखार येवचे आनी हांगासर ह्या कुटुंबाक बरी सावध मागच्याक हांव कुटुंबादारा तर्फेन विनंती करता. सकड मानाच्या आनी मोगाच्या सयऱ्यांक बरो दीस बरो दनपार हांव मागता. किरणस भुरगो पोरपोर भुरगो आहलो तो लगोरी खेळून आसुल्लो पूण किरणाक 2 भुरगीं जालीं. संतोष आमकां कुटुंबांत भुरग्याचे येणे तांच्या ह्या काजारी जोड्याच्या लग्न जिविताक ह्या लग्न जिविताचो फळ जावन देवान दिवचे एक वर्ते देणे जावन आसा. दुसऱ्या भुरग्याचे देणे किरण आनी सीमा आनी आपणायला सर्वेस्पोर देवाक अर्घ जावं. आमी सकड हांगासर एकठांय जाल्लें कारण एक आशिल्ल्यांक 2 करूंक 2 आशिल्ल्यांक 3 3 आशिल्ल्यांक 4 4 आशिल्ल्यांक 5 प्रेरण आनी आमच्या संतोशाचें तारण आमचो किरण देखून ताची 2 जाल्यांत तुमी मुखले मेळट ताच्या प्रेरणान काडयेत किरणाक उल्हास सीमाकी उल्हास. पवित्र सभेचो अलंकार फिरगजेचो श्रृंगार लुद्रीक कुटुंबाचे भांगार दुबायांत आसल्यारी कळनातले बरी येवन किरणाचे कारभार. ओकेदळ आयिल्लो म्हूण म्हाका गुत्तुना महम्मद गोरी आयिल्लो जाल्यार गुत्ता म्हाका ओकेदळ आयिल्लो म्हूण गुत्तुना. अंतू दुसऱ्या भुरग्याचे देणे तांणी आपणायला आनी दरबार सोबयला. तुमकां जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन हांव अभिनंदन पाठयतां. देवाच्या मिसावांत एक वर्ते काम तुमी केलां. देवाच्या रचनेचे 6 वावराडी तुमी जाल्यात देखून तुमकां जोरान ताळयो आनी अभिनंदन. भुरग्याक पाळणान दवरचो संभ्रम संप्रदाय आनी संस्कृती प्रमाणे आमी हांगासर चलोवन वेलो. पाळण्यांत आशिल्लें हें भुरगें कितें जावंक पावात म्हणून आमी कोणी नेना.
पूण ताका जीव आनी जिवीत दिल्लो रचणार जना ताच्या कृपे देण्याच्या बोळान आमच्या मागण्याच्या बोळान हे भुरगें क्रिस्ती मौल्यांनी भरलेले एक भुरगें जायत म्हणून आमची पातयेनी भावार्थ ह्या बरोवसो देखून आमी देवान दिल्लेले हे मोती घेवन आमचे प्रयत्न ह्या भुरग्या वयर कितले करता त्या वयर होंदोन हे भुरगे आमकां संतोश दिवंक सकात. एकली काजारी स्त्री भुरग्याच्या देण्या विशयंत ज्योतिशी कडेन विचारन गेली. ज्योतिशी कडेन विचारता हांव काजारी स्त्री म्हाका भुरग्याची कांय बरी खबर आसा गी म्हणून. देखून ज्योतिशी म्हणालो तुका बेगीनच भुरगे जावचार आसा. त्या दाळा ही मुखार विचारता म्हाका जावचे भुरगे चेडूंगी चेरकोगी दोगी चेरकेगी दोगी चेडवांगी म्हणून. त्या दाळा ज्योतिशी म्हणटा तुका जावचे दोगी चेरके. दोगी चेरके भुरगे मुखार कितें जावंक पावतीत कांय कळीत आसा गी. देखून ज्योतिशी म्हणालो पोटांत हांव पयलें भायर येवचो राज्याचो मुख्यमंत्री जाता उपरांत येवचो विधानसभेंत क्लार्क जाता म्हणून. आवय गेल्लें बेजार जालें एकलो मुख्यमंत्री एकलो क्लार्क म्हणून. वण्णा बा देवान बरेंच केलां म्हणाली. घरा गेली. म्हयने 7 जाले गुरुवारी धाडले 8 जाले 9 जाले 9 म्हयने जावन 9 दीस जाले. टायम जालो न्ही इप्पा. वय ही बाळां जायना. मागीर दीस वेतात ही बाळां जायना. मागीर गजाल कितें कर पळयतना हिच्या पोटांत आसले दोगी चेरके लढाई करन पडटात. पयलो भायर आयिल्लो मुख्यमंत्री न्ही हांव भायर येता म्हणूनची लढाई भुरग्यांची वय मुख्यमंत्री जायचे म्हणून. देखून किरण तुजो पयलो चेरको आनी दुसरें चेडूं न्ही गे वय मुख्यमंत्रीनी जावंकी पुरो या हेर बरो उद्दो अलंकार करूंकी पुरो या क्रिस्ती मौल्यांनी बरलेलें एक बरें भुरगें जावन आमच्या समाजीक कुटुंबाक आनी तुमकां सगळ्यांक संतोश दिवचें बाळ जावंकूय पुरो. देखून कितें जावन देवान दिल्लें तें देणें आमी मोगान स्विकार केला आनी आमकां सगळ्यांक संतोश दिवचें बाळ तें जावं दी म्हणून आमचें मागणें. अपुरबायेचें नांव तुमी ताका दिलां. पयलो किर्तन समा वय. आज सानिका कैरा वय भोवशें 2 नांवां दिल्यात ह्या फावटी. किरणाच्या नांवांत एक संजीवा म्हणलें नांव आसा गी म्हण आसा गे. राई बाप्पा पळयतलो तशें संजीवा इल्लीबा म्हणटालो. आं देखून 7 हांव स्टार्ट केला ताणें एस हांव स्टार्ट केला. सानिका 4 उडा आसनातलो दिसता त्या धाडा उडा आसनातलो स्टार्ट केला. बरी गोबार. आतां दोगां भुरगीं जालीं. पयलें किर्तन दुसरें सानिका. ताच्या उपरांत आनी मुखल्या भुरग्यांक किर्तन मागीर देवाच्या बोळान जाल्यार प्रार्थन मागीर 4 जातना बोळ्ळ्यार आखेरीच्या पुरासण म्हूण दवर न्हू थंय कॅसेट मुख दियत. आतां पाळण्यांत आशिल्ल्या भुरग्याक हांवें काल सांगल्यार समजना. किरण आनी सीमा ती आज आयकोवच्या स्थितीर नात. 2 जालीं 3ऱ्या प्लॅनार ती आसात. हांगासर आशिल्लीं जोडी तांच्या प्रेरणान भाशा चिंत्यार आसात आमी कालें करचें म्हणून. देखून हांवें सांगिल्लें कोणी आयकोवच्या स्थितीर नात जाल्यारय संप्रदाया प्रमाणे एक बरें मागचें म्हूण आसता. भुरग्यांचें देणें खरी एकली आशेतात काजारी जोडे आनी भुरग्यांचें देणें लाभता आसतना तांच्या काजारी जिविताक एक संपूर्णकाय लाभता. भुरगीं नातुलीं खंय भुवरां येतात ते सावां भेटयतात आनी आंगवणी घालतात मागतात पूण शेतांक येतात भुरगीं जाय म्हणून. भुरगीं आमकां मेळिल्ल्या उपरांत आमी तांकां खंयच्या रितीर वाडयता आनी वागयता त्या रितीर आमी तांचे तावन संतोश ह्या फळ आपणावंक शकता. सुला भायर जायना. आयच्या काळार तुमकां कळीत आसा खंयचेंय एक बरें आसल्यार थंय भुरगीं वचनात. केळें दवरागी तांतीं दवरागी एप्पल द्राक्षे मुसुंबी एम्ब्रा दवरागी थंय वसांत नात भुरगीं. तें बर्गर हाडल्यार थंय धांवतात.
पोर एकलो कोडयाळ्याक एकलो च्या करचो आयला थंय रास पडल्यात. घरा च्या करची कितली ना तिगी डॉली चायवाला म्हणून एकलो च्या करचो आयिल्लो कितली 2 लाख जणां थंय रास पडल्यात ताका पळोवंक च्या करची. म्हळ्यार आजकालचे आधुनीक ट्रेंड दुसऱ्यांच आसा. भुरगीं खंयच्या कुशीक गुंतात म्हणून आमकां पातयेवंक जायना. देखून भुरग्यांच्या वाड आवळींत भुरगीं एक दायज म्हणून समजून आमी चड मेहनत घेतल्यार मात्र आमचीं भुरगीं फाल्यां संतोश्तींचीं भुरगीं जावंक शकतात. एक आवयक 100 चेरके भुरगे आशिल्ले, 4 चेडवां, कितलीं भुरगीं 10 जाणां भुरगीं. वांटे जाले, वांटे जाताना कवलो गलाटो, वयलें तोट म्हाका, सकलें तोट तुका, तें म्हाका, वो गादो म्हाका, गलाटो गलाटो. तितल्यात आवय म्हणाली खंय हांव कोणाच्या वांट्याक म्हणून दाम बुत्तू ना गय एकल्याच थंय पुरो वगत रावल्या. देखून असली परिस्थिती मुखार जावच्यात कांय नावाल ना. देखून भुरगे हांवें हांगासर सांगल्ले बरी आमचे उपादेश ह्या भाशान सांगल्यार आयकनात. रयल्यार वता आसतना एक स्त्री एक बूक वाचतली. तिची एक ल्हान भुरगें 5 वर्सांचें तें एक बूक वाचतालें. एका प्रायेच्या मनशाक अजाप जालें आनी तो विचारता ह्या कालार हांवें मोबायल आनी हें पुरो गुंडावचें पळयलां भुरग्यांनी, बूक वाचच्या भुरग्यांक हांवें पळोवना, हें कशें 7 दीस जालें म्हणून. देखून ती आवय म्हणाली भुरगे आमी सांगचें आयकनात, तोंडान सांगचें भाशान आयकनात. आमी कितें करता तशें करूंक ती प्रयत्न करतात. देखून हांव बूक वाचता देखून तें बूक वाचता. आमी सारकीं आसल्यार आमी देख दिल्यार भुरगीं आमची थोड्या मापान देख घेवन जिवीत रुपीत करूंक साध्य आसा. भुरगें मेळटा म्हणसर भुरगीं जाय म्हूण आमी आशेता. भुरगीं मेळ्ळ्या उपरांत आमी कितें करता म्हणून आमी समजून घेवंक जाय. कामाक गेल्ली आवय घरा येता आसतना भुरगें विचारता तूं कामाक वेतना आमच्या काबाटाची की आसा न्ही ती कामाच्या चेडवा कडेन कित्याक दिनाय म्हूण विचारता. ती म्हणटा तें पुरो दिवंक जायना. भांगार पयशे तें पुरो कित्याक कामाच्या चेडवा कडेन दिनाय. तें पुरो तशें पुरो दिवंक जायना. मोलादीक वस्तू त्यो पुरो कित्याक ताचे कडेन दिनाय. तें मोलादीक वस्तू त्यो पुरो तशें दिवंक जायना. ताका भुरगें विचारता तुका हांव कांय मोलादीक वस्तू न्हय गी, हांव कांय नाका जाल्ली वस्तू गी, म्हाका मात्र कामाच्या चेडवा कडेन दिवन कित्याक वेताय. जाल्यार आवय कडेन जाप ना. देखून मेळिल्लीं भुरगीं आमचें दायज. ह्या भुरग्यांक आमकां फुरसत ना जावंक पुरो, पूण कितलो वेळ दिता आनी कितलें बरें बी तांच्या काळजांत आमी वमता तितल्या मापान संतोशाचो फळ आमी लुवंक शकता. देखून भुरग्यांचे देणे आपणायल्ल्या आवय बापायन आमकां वेळ ना, फुरसत ना. काली काल्या इस्कॉलाच्या गाडयेक लोड आनी अनलोड केल्यार पावना. उरल्यो जबाबदारी कितल्या मापान आमी चड पाळटा तितल्या मापान मुखलीं भुरगीं संतोश दिवंक कारण जातात. हे प्रस्तुत परिस्थिती आमी पळयत आसतना आनी सदांच आमी भुरग्यां वटून काम करचें म्हणटा आसतना भुरग्यांची प्रस्तुत परिस्थिती सूख न्हय तांची. आधुनिकता, विज्ञान, तंत्रज्ञान बदलावण कांय करूंक जायना. पूण आमचे मेहनत चड आसल्यार मात्र हें आमी करूंक साध्य जाता. देखून तुमकां ह्या संदर्भार भुरग्यांचें देणें तुमी आपणायलां. भुरग्यांची जबाबदारी तुमकां कळीत आसा. तुमच्या घरा हेर भुरगीं आशिल्लीं व्हड भावांनी आसात, तांची देख घेवन हेरांचें उतार आयकून मार्गदर्शन घेवन भुरग्यांक सारक्या रितीर वेळ दिवन क्रिस्ती बाबार्थान क्रिस्ती मौल्यांनी वाडयल्यार वागयल्यार तुमची भुरगीं तुमकां संतोश दिवची आनी आमकां सगळ्यांक संतोश दिवची भुरगीं खंडीत जावन जातली. स्त्रियां कडेन सांगचें आजकाल न्हवरे सकयल सन्यासी जावंक येतात. देखून न्हवऱ्यांचो मोग करा, न्हवऱ्यांचो मस्त मोग करा. आनी दिसाचें झगडें जाल्यारय रातची मांजरी सोडयतना तुमी राजी जाल्यात म्हणून सोमाक कळटा. देखून तुमी राजी जाया. कळ्ळें की मोग करा, मांजरी सोडयतना राजी जाया. आनी बरें विश करन, गुड नायट, स्वीट ड्रिम्स, स्वीट हनी, लव हनी अशें बरें म्हणून बरें करन
न्हिदूंक आसा आनी तितलीं भुरगीं तुमकां देव फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. सर बरें मागोवन तुमकां सुभाषय पाठयता. सांगतास आज देवा दिन मेरी पिंटो आमच्या किरणाची आवय तिच्या जिविताचो जल्मा दिवस 75ನೇ जल्मा दिवस आचरण करचो दीस सर्गी आसा ती 1994 इस्वेंत ती देवा दिन जाल्ली. 1950 इस्वेंत ती जल्माल्ली. 44 वर्सांचे मोठवें जिवीत पूण बारीक कश्टांचे भुरग्यांक वयर तिका मस्त मोग आशिल्लो. भुरग्यांक शिकाप दिवच्याक तिणें मस्त मेहनत काडली. घरच्या कामा संगी गादे तोटांच्या कामा संगी इल्ली बेडी बांदूनी भुरग्यांक फीस दिवन तिणें बरें लिसांव शिकाप दिल्लें. मस्त मेहनत तिणें काडिल्ली आनी मस्त मोग आशिल्लो. भुरगे बऱ्या पावतना ती सर्गींच्या राजाक भरती जाली. सर्गींत हांव न्हू तुमकां बेसावां धरतली. आयच्या दिसा तिचो जल्मा दीस आचरण करच्या संदर्भार तिच्या आत्म्याक आमी सत्संगाचो विशय मागता आनी तिचो उडास काडटा. सांगतास आमचो राई बापू तो सरोवणी 25 वर्सां जातात. ताचोय उडास काण ताच्या आत्म्याक सत्संगीक विशय मागता. आनी किरण कोण म्हळ्यार फुटबॉलां भितर श्रेश्ठ फुटबॉलू आमचो मेंगेल फुटबॉलू ताचो नातू देखून आमच्या आबासोय व्हडली मायसोय मग्गू व्हडली मायले आमचो मग्गू व्हडली माय तिचोय उडास काडटा. तांच्या आत्म्याक सत्संगीक विशय मागता. पोटमान सरलेल्या सगळ्यांचो विशय कांड किरण आनी सीमा तुमकां ह्या संदर्भार जमलेल्या सुमेस्तांच्या तर्फेन हांव अभिनंदन पाठयता. परत कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. आनी तिसरें चवथें वय दुबाय तेदा ये तूं तेदा बॉक्साने माग राजीजा आनी भुरग्यांचे देणे तुका फावो जावन नाशोवन अवकाशा खातीर देव बरें करूं म्हणटा. 2 उतरां आखेर करता. देव बरें करूं. अपुरबायच्या उतरांनी बरें मागलेल्या माणेस्त ऑलबीन मास्टराक आमी काळजांत दावन देव बरें करूं म्हणटा. अप्रूप बॉक्साने मागल्यार भुरगे जाता म्हणल्यार आज कळ्ळें म्हाकाय. वय अपुरबायच्या उतरांनी तांणी सावत मागल्या तांकां आमी परत देव बरें करूं म्हणचे संदर्भी बोमोगाचे न्हू 2017 इस्वेंत जानेवारीच्या 30 तारखेक एक सुबीत सुंदर तरणाटे जोडे लग्ना बेसांत एकवडटा. आनी आज परच्या दिसा ती 8 वर्सां ती संपयतात लग्ना जिविसाची. आनी आज आमच्या समकर आसात वो संभ्रमच्याक विनंती आसा किरण आनी सीमा तुमी एक घडी भर मुखार येवचे. कोणूच न्ही आयचे कार्याची प्रमुख व्यक्ती काजराचे एनिवर्सरी हांगासर सेलिब्रेट करता आसतना बसून आसली वोवळी कितें करया ताळयांच्या आवाजान ह्या जोड्याक बरें मागोवया आनी मुखले तांचे जिवीत फळाबरीत परमळ बरीत जावन दिवन आम्हा सर्वांचे मागणे आनी आशा जावं दे. ताळयांचो आवाज ladies and gentlemen, let's congratulate Mr. Kiran and Mrs. Seema on their wedding anniversary as they're going to cut the cake and going to help to taste the cake each other. Congratulations once again. Wishing them a blissful married life ahead. व संभ्रम ते असताना या संभ्रमाचे मानाचे पिवन दिजय म्हूण सांगून घरची चिंतात आनी आयच्या ह्या संभ्रमाचे पिवन घेवन आयचे जेवणाचे कारभारी आयते आसात. सिल्वर स्पून कॅटरर्स मेंबर घेवन तुमचे मनपसंतीचे पिवन मोगान स्वीकार करूंक तुमचे लागी विनंती आसा. ओवर टू यू सिल्वर स्पून कॅटरर्स. आमचे मदगत क्लियर पायस आयते आसा एक अपुरबायेचो नाच सादर करच्याक विनंती आसा. क्लियर पायस तो स्टेजीर येवचे तो अपुरबायेचो नाच सादर करचो.
ರಾತ್ರಿ ನಂದು ಸೂಪರ್ ಸ್ಕೂಟರ್ರು, ಪಕ್ಕದಲ್ಲೈತೆ ಸಿನಿಮಾ ಥಿಯೇಟರ್ರು. ಚೇಂಜ್ ಆಗೋದ್ರೆ ಸೇಫ್ಟಿಗೆ ಬುಕ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಕಾರ್ನರ್ ಸೀಟು. ಯಾಕೆ? ಅದು ಮಾತ್ರ ಕೇಳಬೇಡ. एनर्जी अपूर्वा सो नाचताना सदर केला. लेट्स कंग्रॅच्युलेट हर. कंग्रॅच्युलेशन्स प्रिया अँड थँक्यू सो मच फॉर कमिंग फॉरवर्ड अँड सेलिब्रेटिंग युअर हॅपीनेस विथ अस. थँक्यू. हांगासर एक तिळसोणी आसा. आमी ड्रिंक्स एकत्र राउंड सर्व करतले हांव. ताच्या उपरांत 12चे काउंटर ओपन दवरतले हांव. जे कोणाक तुमचे मनपसंदचे P1 सेव म्हूण आसा तुमी थंयसर वेचें P1 सेवंक तुमकां ह्या वेळार उलो दितले हांव. ताच्या उपरांत हांगासर थोडे खेळ खेळयतले हांव. खेळा नंतर जेवणाक आनी विशेंगाक आमी अवकाश करून दितले हांव. त्या वेळार तुमचो सहकार ह्या वेळार आमी आशेता. ताच्या पयलें तुमकां थंयसर पाटी धाडच्या पयलें हांगासर धन्यवादाची उतरां उलोवंक ही सीम आयते आसा. थोड्याच घडयेन ती हांगासर मुखार येतली आनी धन्यवादाची उतरां आम्हा सर्वांच्या मुखार ती प्रस्तुत करतली. आणि थोड्याच वेळान फकत 2 या 3 मिनटांनी हांव खेळ प्रारंभ करतलो. तुमचो सहकार ह्या वेळार आशेता. P1 थंयसर घेवन परत तुमी तुमच्या बसकेक येवन बसका स्वीकार करियेत. तुमचो सहकार मोठो सहकार ह्या वेळार हांव आशेता. देव बरें. भुरग्यांक लागीं विनंती आहे, एक घडी भर मुखार या पळया भुरगीं. एक घडी भर प्लेट्यो तुमच्यो इल्ल्यो थंयच दवरा आनी हांगासर मोदगात येवन रावा. आतां गेम सिंपल आसा. ओके. हांगासर 4 चेअर आसात. करेक्ट न्ही? सगळ्यांक कोंकणी समजता मू? 4 चेअर आसात. 4 चेअरान 4 नांवां हांव दवरता. खंयचीं नांवां? कोण पुरो क्रिकेट पळयता? सकाळीं पळयतात. लजे नाकात. मम्मी काय म्हणटा? पळयतात. क्रिकेट पळयतात. रोशल पळयना. बिंक पळयताय? पळयताय. कितले जाणां RCB गोत्त आसा? क्रिकेट पळयनातल्यांक RCB गोत्त आसा. ओके. हांगासर 4 टिमांची नांवां आसात. एक RCB, एक चेन्नई सुपर किंग्स. RCBच्या कोण नाही केलं एक ना, चेन्नई गोत्ता म्हाका. ताच्या उपरांत मुंबई इंडियन्स आनी KKR. DJ क्रिश्चियन हांगासर आसा. तो पोदां घालता. कालेंगरचे पोद घालतना भोंवचे न्ही, नाचचे. यू हॅव टू डॅन्स फॉर 10 सेकंड्स. 10 सेकंड नाचोंका पोद रावयल्ल्यान तुमी एका चेराडे वचून रावचे. ओके. आतां हांव एक चीट काडटा.
ते चीट काढता असताना त्या चेराडे तुम्ही आल्यार तुम्ही आउट. बॉम्ब इन द सिटी खेळल्यात मग गोत्ता न्ही तुमकां? सिमिलर टू दॅट. कळ्ळें न्ही? ट्रायल ना डायरेक्ट रियल स्टार्ट करूया आमी. ओके नसा. ओके नासूंक गुत्तुना तुमी व्हडना. आतां खंयचे चेर जाय ते वचून रावा पळया. खंयचे चेर जाय ते वचून रावा. खंयचे जाय चेर? हें जाय? हांगा रावताय? ते रावताय? लज येता चेडो. हय ओके तूं हांगा रावलाय म्हण चिंता. सो पयले चीट सानिकाची मम्मी काडटा, हांव काडना. आउट जाल्यार तिका जोर करा म्हाका न्ही. ओके आतां फर्स्ट चीट काडल्या KKRान कोण आसात पळय पूर आउट. हय खुशी जाली हात वयर उखलत्यात. तुमी आउट. कळ्ळें? दायकन वचून बसा पळया. ऑल रायट थँक्यू. मदें या क्रिशीन डान्स करा. ऑल राईट आता अनेक चीट काढता. रावा पळय वचून रावा. तो प्रत्येक मध्य रावला. ताका आउट जावंक मोडना. ते रावताय खंय रावताय? हा हांगा कोणी रावनात गे? कोणी रावनात? तूं हांगा रावताय गे? ते रावताय गे? तेंत राव. ओके ओके नेक्स्ट चीट आसा KKR. ताकाच म्हळ्यार हांगा रावणान गेम सांगू कोणी आयकोणात तुमी. आतां तुमी सगळें वांटे घेवन रावचे. एकाडेच रावचे न्ही. रोशेला खुशी जाली बाऊस आउट जालो आमचो. हय मध्य पळया. ऑल रायट ओके रावा. चारीकडे रावा. आमी ल्हान आसतना पळय आमकां MC अशें नासयलें. ताका ती म्हाकाय खुशी तुमकां नासूं. रावल्यात गी? तूं प्रत्येक तेंत रावताय गी? चेन्नई हार्ड कोर फॅन ओडना मा नो प्रॉब्लेम. ओके सो हांगासर नेक्स्ट कोण आउट जाता पळया. तूं आउट रे पुता. चेन्नई जायते. हा तूं बसो बेजार करनाका. ओके चेन्नई जी आउट जातात. आनी कितली जाणां? 1 2 3 4 5 6 7 8. आतां कितें करूं गा? एका चेरार दोगा रावकात. दोगा ऑल रायट हियर वी गो. मोगाचें बार काउंटर ओपन आसा. दयकन जे कोणाक मनपसंदचे P1 सेवंक म्हूण आसा दयकन मुखार सरचें. दोगा जाणां मात रावंक एकान. थंय एक रावायचें एकल्यान. एक काड. ओके हांगासर नेक्स्ट कोण आउट जाता पळया. मुंबई इंडियन्स. क्या मुंबई इंडियन्स? हां तुमी आउट. तुमी बसा पळया. ऑल राईट रावा पळया. वांडे घेवन रावा. चार कडे. ओके सो एक चीट. ओके रावा पळया. वांडे घेवन रावा. एक चीट काड कितन. एक काड. एक घेवन रावली न्ही. ऑल राईट कोण आउट जाता पळया. KKR. नशीब बरें ना. कोलकाता गी भायर पडटा गेम. आतां कितले 4 जाणां न्ही. तुमी 4 जाणांनी 4 कडेन राव. फर्स्ट आनी सेकंड 2 प्राइज आसा. भियेनाकात. अवकाश आसा. हियर वी गो. ओके वांटे घेवन रावा पळया. वांटे घेवन रावा. एक चीट पळया कोण आउट जाता आमचो. कितें गी कोलकाताचें नशीब बरें ना.
वन्स अगेन इट्स KKR. तू आउट जाताय दयकर बस का स्वीकार करची. हांगासर KKR आमी रिटायरमेंट दिता. KKR IPL आतां भायर पडला. 3 टीम मात्र आसात. तुम्ही 3 वांडेकन रावत जाय. ओके. रावा पळया कोणाक खंयचेर जाय ती रावा. ओके कितें एक चीट कार्ड पता एक मणी आउट केले गेमचो ते RCB सोडून वयाळे RCB आउट केला ताच्यात बायक ताणें आउट केला. RCB की आमी हांगासर IPL भायर घालता आनी 2 टिमां उरल्यान तुमी दोगां भितर एकल्याक फर्स्ट मेळटा आनी सेकंड प्राइज मेळटा. ऑलरायट ओके हियर वी गो. ओके राव आपल्या. ओके एक चीट कार्ड दोळे दांग क्लोज युअर आईज दोळे दांग. हां इल्ले दोळे उक्ते केले ताणें. ओके पळया ह्या चिटींतलो काले आतां आउट जायना ते ह्या चिटींतलो विनर जाता. ताणें काडिल्ल्या चिटींतलो विनर जाता. वडोलतोन पुरो आउट जाल्ले न्ही आतां इल्ले रिवर्स. सो कोण विनर म्हण पळया. डिफ्टना खुशी जाली ताजेंत टीम चेन्नई ह्या खेळाचे विनर. तुका फर्स्ट प्लेस मेळटा. तुजें नांव सोनल. सोनल हाका पयलो स्थान. तुजें नांव अल्विना. अल्विना हाका दुसरो स्थान. हात रित्या आसा तर 2 ताळयो भेटून अभिनंदन आमी पाठोवया. देखून तुमी बसका स्वीकार कर. गळाय करनाकात कांय कष्ट असो खेळना उबे रावंक मात तुमकां. जॉयल आनी प्रमिता जॉयल आयला खंय आसा. प्रमिता सासू मेळटो मात बसला. डॅडीक धाडटाय ना तो आसता मेबुलंट येताय. हांवें सांगलें न्ही ताणें रेकमेंडेशन केळूं. अंकल क्या अंकल क्या पुराट अंकल तेंता दिसता ये पर्स काडून न्ही पर्स आनी मोबायल काडून न्ही. सुलाबेचें काम काही ना उबें रावंक मात कश्ट हांगा सांगता हांव मागीर. डान्स करूंक ना आंटी टिचर कांय कश्ट ये हांव सांगता तुका म्हजेर फातयेनी दवरले जाले. ओके स्त्रियो तांच्यो स्त्रियो फाटल्यान दादले एक चूर मुखार या वळ्या मुखार या. हां तुमी तांच्या फाटल्यान येवचे न्ही तुमी वचा फाटी. हां होय सवय होय फाटल्यान देवन. ओके गेम असो आसा सिंपल आसा फाटी वचा. तुमकां न्ही बायल मनशां सांगलें आतां सगळे पर्स आसा मू पर्स आसा न्ही. हां तुमचेडे न्ही दादल्याडे तुजेडे क्या तूं हाडूंक तू न्ही गे तुजेडे पर्स आसा. हां दी पर्स कले व्हडली आसा. एक काम कर तूं फाटी वच तूं मुखार ये. तुजे कडेन पर्स आहे तुजेडे पर्स आसा क्या ते आसा दी हांगा. ओके आतां पर्स असली कितें करतात. पर्स तुमचेडे आसा न्ही तुमचेडे तासो फाटल्यान घालें करूंक तुमच्या येजमानेच्या पर्सान कितले पयशे आहात म्हूण सांगूंक आसा. कोण खंय बॉल्स हात घालताय बॉल्स हात घालता मेबुलंट. हां करेक्ट कोण आन्सर दिता तांकां प्राइज. ओके मुखार ये आपल्या तूं फाटी वचा फाटी मुखार ये अंकल मुखार ये ताका दाखोवंक ना तुवें तुजेडे तूं तर बंद आसा. ओके ऑलरायट पळोवंक ना उलोवंक ना सांगा म्हाका एक कितले आसूंक पुरो पयशे. अंकल मुखार पळय इरे तुरतुली. ओके अंदाजे एक सांग. एक 1,500. 1,500 1200. 1200 लॅक करता लॅक नाका. 1250. 1250. 2000. 2000. 1400. 1400. 800. 800. 1,250. करेक्ट पळय पर्स दाट आसा. करेक्ट 300 काय 1300 काय 4,000 4,000 असतात काय. तुम्ही सांगितले तुमकां गोत्ता एवढा आसा न्ही. आतां पर्स मेजा आपणा कितले पयशे आहात म्हूण सांगून तुमी मेजा पळय तुमी मेजा क्या पयशे काड पळय कितले आहात म्हूण सांगून काय दाखय म्हाका. आतां कळटा पत्नीच्या बॅगात कितले पयशे आहात पतीचे कितले आसा कोणाक पुरो कळटा.
अमाऊंट कितले आसात पूण 2300 तिने पयस आसा तिने 1000 समथींग म्हणलें करेक्ट तें 2000 ओके 2650 तुवें नाक कितले म्हणलें 1400 म्हणलें तूं आनी कितें करते पयशे मस्तात न्ही ओके 1030 तुवें 1000 कितले म्हणलें 300 म्हणलें लॅक्कन जावना फेलिक्स मास्टर ओके हांगासर कोण विनर म्हणून आमी तुमी तिळशीत हांव 2650 सड्ड आसात तुवें बसचे ओके तुवें कितले सांगिल्ले 800 सांगिल्ले कितले जाले 4700 अंदाज येतना पाप तिका ओके मार्जीन 270 हांगासर मार्जीन 270 तुमी आउट जातात तुमचे कितले आसले भोवमान आमी दितले हांव अभिनंदन आपयल्यान पळय कितले उपकार जालो मनीस पाउल रॉड्रिगस आनी मनीस हिल्डा रॉड्रिगस मनीस किरण आनी कितन मुखार सरतात बहुमान दितात आनी अभिनंदन पडयतात कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणूया आनी अभिनंदन हांकां ताळयांचो आवाज हात रिते आसात तर कंग्रॅच्युलेशन्स एक तस्वीर सांग आता आमच्या फिरगजेंत सेवा दिवंक मंगळूर दीस जावन येतात ब्रदर प्रिन्स्टन आनी ब्रदर गणायोस हर एक आयतार हांगासर येतात अपुरबायशी मोठी सेवा आनी सहकार ते दितात आनी कुटुंबा वयल्या बरत्या मोगान ते हांगासर आयल्यात इल्लो थोडो जाल्यारय हांगासर आयिल्ल्याक एक जोरान 2 ताळयो पेटोवन बरो येवकार मागया विनंती आसा हांगासर एक गडी बरें येवचें भुरग्याक दूध दिवंक गेल्ले देखून आवय आनी भुरगें ना हांगासर बापूय आनी पुताक तांचे सांगात एक तस्वीर काडचे अभिनंदन आमी फाटयता भोवमुगाचें न्हू आतां वेळ जेवणाचो धन्यवादाची उतरां मागीर सीमा हांगासर पाटी येवन दितले ते दोन म्हणसर अवकार आसा 10 मिनटांनी ती हांगासर मुखार येतली जे कोणा पयलें जेवण जेवूं म्हण आसा तुमी मुखार सरयत जेवण स्विकार करयत उपरांत विश करूंक येतले आनी दयेकन एक लायन करून हांगासर या विश करतना भुरग्याक उमो दिवंक आनी आपडूंक आडवारलां कित्याक म्हळ्यार एक चूर भलायकीच्या दृश्टीन भलायकी सांबाळचे देखून आनी भुरग्याकी आमी बरी भलायकी दिवंक देखून ह्या वेळार एकच एक विनंती उमो दिनाकात ह्या भुरग्याक आपूट नाकात पयसावन बेसांव दिल्यार पुरो तुमचो सहकार ह्या वेळार आशेता येदोळसो जेवणाचेर आमी आशिर्वाचन केलां हांगासर 2 कावंटर नॉन व्हेजाचे आसात यात्त हॉलांत आसात एक सलाड कावंटर आसा जेवणा नंतर आईस्क्रीम आनी गाजर का हलवा आसा कोणाक बिडा जाय थंयसर बिडा आसा बार कावंटर ओपन आसा वेज जेवण कोणाक जाय हॉलाच्या भायर थंयसर आसा केलां मोगान वत्तायशें आपोवणें ह्या वेळार हांव कुटुंबादारा तर्फेन तुमकां दितां मोगान हें जेवण स्विकार करूंक तुमकां ह्या वेळार हांव उलो दितां जेवणाक उदक आयलें समेजता देव बरें करूं दयेकन मुखार सरा जेवण सेवंक तुमकां ह्या वेळार उलो दितां फकत 10 मिनटांनी सीमा हांगासर येतले त्या वेळार तुमी जे कोणा विश करूंक जाय तुमी एक लायन करून हांगासर येवयेत कुटुंबा सांगात या तस्वीर काडूंक सुलाभ जातली ह्या कार्यक्रमाक येवन मोग दाखयल्याक तुमकां समेजतां हांव काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा पयल्यान पयलें हांव अर्घ दिवंक आशेतां देवाक ताणें आमकां हो बागी दीस फावो केल्ल्या खातीर आनी आमकां आंजा सारकें बाळ आमच्या जिवितांत दिल्ल्या खातीर आमच्या बाळाक वायटा विघ्नांतले राखण व्हरून बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर आमच्या सैनिकाक कालच्या दिसा वोल लायिल्ले माणादीक बाप फ्रेडरिक रॉड्रिगस आनी आमचे विगर बाप फादर मायकल डी सिल्वा हांकांय देव बरें करूं म्हणटा तशेंच सैनिकाक पिल्यार जोडल्या पोदन मोदन जावन सैनिकाचो बाप्पू आनी मावशी नवीन आनी शांती तांकां तांच्या वावरा निमती हांगासर येवंक जावंक ना आनी सैनिकाक तांणी तांचो भरपूर मोग आनी आशिर्वाद दिल्यांत हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आज मागण्या विधी चलोवन व्हेल्ल्या गुरकारनीक भोव अपुरबायेन भलायकी मागिल्ल्या लॅन्सी रॉड्रिगस आनी आयच्या दिसाचें हें कार्य चलोवन व्हरूंक
ओदाक्सिल्या स्टॅनिवास आणि हे कार्य भोव अर्थभरीत निर्वाहन केल्ल्या रिक्सनाक फोटोग्राफी केल्ल्या डिक्स्टन फोटोग्राफी भोव अपुरबायेचें संगीत दिल्ल्या ग्रेशियन या हॉलाची डेकोरेशन करणं सोबाय सडयल्ल्या जॉन्सन आनी पंगडाक आणि या कार्याक रुचीक जेवण तयार केल्ल्या सिल्वर स्पून केटरर्स हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन हे कार्य सोबून हाडूंक वावरिल्ल्या आनी सहकार दिल्ल्या कुटुंबदारांक, सैर्यांक, लागशिल्यांक आनी प्रत्येक जावन आमच्या आपोवण्याक पडो दिवन हांगासर हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. अपुरबायेच्या उतरांनी देव बरें करूं म्हणलेल्या माणें सीमा तुमकां देव बरें करूं. हात रिते नान देखून तुमकां ताळयांचो आवाज पडूं ना. खंडीत जावन सगळ्यांचे मनां जिखल्यान म्हूण हांव चिंता. किरणान मात ताळयो पेटल्यो वय ताचो सपोर्ट आल्यार पुरो. ह्या कार्यक्रमाक येवन कुटुंबाच्या मोगाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर येवन संतोष दर्तो जायसो केल्ल्याक तुमकां समेस्तांक रॉड्रिगस गेल्या कुटुंबा तर्फेन हांव काळजंतावन प्रत्येक रितीन किरण आनी सीमाच्या तर्फेन समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा.
तळयांनी जरी फुलयताय हाय तू उमे उमे पावसा पोल्यांनी थेंबे खेळयताय तू बिरी बिरी पावसा फुलांचो चिकोल धुताय तू शिरांधारी पावसा मातयेकी परमळ दिताय तुझे विणे कोणा किनारे जिणे भुंयचे देणे तू मणी मणी पावसा तुझो अभिमानी हा रानांत नाचतात मोरा पानांचेर थेंब्याची परजळमिनीचेरा पावसा भोव कुशेन दिसतात वोरा आंगणांत उठतात लारा पावळ्याच्या सुरंगारांत सोपतात घरान घरा किरकोळ दोरावळी सैत तुझ्या थेंब्यांक माडून कळ्यांक विसरून गेल्या कसले आजाप हे रे पावसा लाचार लोंकडा सरी सैत तुझ्या थेंब्यांक नेसून वज्रांचो हार जाल्या कसले अजाप आरे रे हाय तू थेंबे थेंबे पावसा तळयांनी जरी फुलयताय हाय तू उमे उमे पावसा पोल्यांनी थेंबे खेळयताय तू बिरी बिरी पावसा फुलांचो चिकोल धुताय तू शिरांधारी पावसा मातयेकी परमळ दिताय तुझे विणे कोणा किनारे जिणे भुंयचे देणे तू मणी मणी पावसा तुझो अभिमानी हा फुटकर नळ्याच्या पोंदाय निर्मळ आगमेंत शिमताय नास्तिकांची घराय भक्तेन वेजमेंत करताय पावसा कितल्योय सत्र्यो सोंदीत नारे तुका बेजार सुखच्या लांकडांक सैती तू रे करताय बेजार तरण्या चेडवांक भिजून तू पोखरी मुझ्या दोळ्यांत जगलाणे हाडयताय कसले कर्तुब हे रे पावसा आंगार सरचे थेंबे सैत अस्कत मुझ्या काळजांत खडगडे गाजताय कसली खुणा अरे रे
थेंबे पावसा तळ्यांनी जरी फुलयताय हाय तू उमे उमे पावसा पोल्यांनी थेंबे खेळयताय तू बिरी बिरी पावसा फुलांचो चिकोल धुताय तू शिरांधारी पावसा मातयेकी परमळ दिताय तुझे विणे कोणा किनारे जिणे खंयचे देणे तू मणी मणी पावसा तुझो अभिमानी हा la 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 तुझे सोभित डोळे घालार दोन फुले पुटुडी रंग रंगाळ सुंदर तुझे बोले तुझे सोभित डोळे घालार दोन फुले पुटुडी रंग रंगाळ सुंदर तुझे बोले रसमाळे केसते काळे ताचेर मुगरे कळे देखताना काळजात रोमतात मोगाचे खिळे रसमाळे केसते काळे ताचेर मुगरे कळे देखताना काळजात रोमतात मोगाचे खिळे भांगराळो परजळ वदनार सान्यासो उजवाड तुझ्या तोंडार मोतियांची झळक तुझ्या दांतार अमृताची झर तुझ्या बोंटार विशेष तुझी सोभाय तकले तावन तुझे पाय देवान वांटून दिल्या रसनेन तुकाच काय विशेष तुझी सोभाय तकले तावन तुझे पाय देवान वांटून दिल्या रसनेन तुकाच काय तुझे सोभित डोळे घालार दोन फुले पुडपुडी रंग रंगाळ सुंदर तुझे बोले तुझे सोभित डोळे घालार दोन फुले पुडपुडी रंग रंगाळ सुंदर तुझे बोले रसमाळे केसते काळे ताचेर मुगरे कळे देखताना काळजात रोमतात मोगाचे खिळे रसमाळे केसते काळे ताचेर मुगरे कळे देखताना काळजात रोमतात मोगाचे खिळे लावून देखताय गुपीत बोंटानी हसो फुलोन सोभीत मोगाचे हाल जाल्यात विपरीत आमचे मोदे मोग जाला खंडीत काळीज सांगता हेंस म्हाकाय भोगता तशेंच म्हाकाच निर्मिलोले सुख तुंगो मुझे
काळीज सांका हेंज मकाय भोगता तशें मकाच निर्मिलोले सुख तुंगो मुझे सोभिते तोले गालार तो दून फंतुले बुटुडी रंग रंगाळे सुंदर तुझे कोले तुझे सोभिते तोले गालार तो दून फंतुले बुटुडी रंग रंगाळे सुंदर तुझे पोले रसमाळे केस्ते काळे नाचेरे मुगरे कळे एकताना काळजात रमतात मोगाचे खिळे रसमाळे केस्ते काळे नाचेरे मुगरे कळे एकताना काळजात रमतात मोगाचे खिळे ये मोगा ये आजा ह्या काळजाक म्हज्या सतय नाका तूं म्हाका हांव तुका केदींच म्हाका साडी नाका उतर दिता तुका म्हज्या मोगाता एक जाव्या मोगा दर्यांत ये मोगा ये आजा ह्या काळजाक म्हज्या सतय नाका चान्याचो प्रकाश आज मुजेर फंगता तुजो मोग म्हज्या ह्या काळजांत फुलता चान्याचो प्रकाश आज मुजेर फंगता तुजो मोग म्हज्या ह्या काळजांत फुलता घडयेन घडये दीस हांव सारता तुकाच मोगा शेता ये मोगा ये आजा ह्या काळजाक म्हज्या सतय नाका काळजांत दवरन मोगाशा फुडारांत ह्या हांव बांदता दिशा काळजांत दवरन मोगाशा फुडारांत ह्या हांव बांदता दिशा तूंच मोगा म्हज्या जिणेची नशा मोग तुजो करता सदा ये मोगा ये आजा ह्या काळजाक म्हज्या सतय नाका तूं म्हाका हांव तुका केदींच म्हाका साडी नाका उतर दिता तुका म्हज्या मोगाता एक जाव्या मोगा दर्यांत ये मोगा ये आजा ह्या काळजाक म्हज्या सतय नाका
just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I